बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. सर्गीच्या बापा, हांव तुका आर्गां दिता, दिनवास दिता आनी तुजी वाखाणी करता, कित्याक तुवें तुज्या एकल्याय चोडा मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ताक संवसारांत धाडून जेजूच्या कोश्टा मरना आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं म्हजी दुयेंसां, पेस्त, पिडा, त्रास, कोश्ट, कोठेपणां, बावार्थीपणां आनी गरिबसाण पयस केली. देखून सर्गीच्या बापा, तुवें म्हाका आयज पासून राखून आनी सांबाळून दवरलो, देखून हांव तुका भास दिता की हांव केदींच पातो करचो ना आनी हांव जेजूचे भाशेन सदांच पवित्र रावन जेजूच्या नांवान आनी पवित्र आत्म्याच्या आदारान मोरा पासून अजापां मिलाग्रो आनी विस्मिता करतलो. आमेन. पवित्र आत्म्या, म्हाका बळ दी, कृपा दी, तुजी खबर परगटूं आनी सगळीं उतरां तुजीं उतरां करूं. आमेन. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका, म्हाका बळ दी, कृपा दी, तुजी खबर परगटूंक आनी सगळीं उतरां पवित्र आत्म्याचीं उतरां करूं. आमेन. पवित्र आत्म्या, जो लोक हो व्हिडियो आयकून दुसऱ्यांक धाडटा, शेअर करता, व्हायरल करता, तांकां सदांच धाडपाक हुस्को दी. दुयेंसां सगळीं तांची बरीं कर. कोवीड दुयेंस तांचे सरशिल्लें पयस दवर. सगल्यो गरजो तांकां फावो कर. आमेन. आज तारीख जावन आसा 18 मायाचे 2021. हांव सजमतां देवाचे भाशेन ज्या लोकांनी व्हिडियो चोयले ती पवित्र जाली म्हणून आनी जेजूचो वावर नेटान फुडें व्हरतात म्हणून. आमेन. येवकार तुका आनी तुजे फामिलीक यूट्यूब लायवाचेर जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. देव बरो दीस तुमकां आयचो दिवं. मार्क ओवेसवर 5 वळ 23. आनीक अधिकारी जेजू कडे असो लालेवन मागतालो, म्हजी धूव मरणाचे तोणीर पावल्या, ए आनीक तिचेर तुजे हात दवर, तिका बरी कर, तिका वाचून दी. आनीक जेजू अधिकाऱ्याच्या बरोबर गेलो. पुस्कोळ लोक जेजूच्या फाटल्यान वेतालो आनी जेजूक चेंचतालो. रोजार, म्हजी धूव मरणाचे तोणीर पावल्या, यो यो आनीक तिचेर हात दवर, तुजे हात तिचेर दवर, तिका तूं बरी कर, तिका वाचूं दी. हें रोजार केल्यार आयज 2021 वर्सां जालीं. कोणें धर्माच्या अधिकाऱ्यान, तेंगेल्या सिनागोगाच्या अधिकाऱ्यान आमी कातोलिकां जल्मासान तर आमगेलीं भुरगीं चडशीं कातोलिकां गेलीं भुरगीं पांगळीं, थोंटी, बेरी, कुड्डी, मोनी, डिजेबल्ड म्हणटाय ते भाशेन, डावन सिंड्रम चडशीं जल्म न्हय, चडशीं. सगळीं आमचीं भुरगीं बरे भाशेन वाचून बरे भाशेन जल्मताय, तिका वाचून दी. आमगेल्या कातोलीक भुरग्यांक देवान वाचून पोटांतली आवयच्या बरे भाशेन जल्म दिला. आनीक हेगेलें चेडूं मरणाचे तोणीर आसलें, तेका म्हणटा हो धर्मशास्त्री म्हणटा वाचून दी म्हणटा तेका. तर आमगेलीं भुरगीं वाचोलीं, वाडताय, व्हड जालीं, पूण फायदो कितें आहा? आमगेलो घराबो आज पासून देवान वाचून दवरला. जेजू कडेन तो मागोता, म्हगेले धुवेक वाचाय, वाटाय, वाचून दी मरणांतुली. आमी आज पासून जियेताय, देवान आमकां वाटाय नोंदवलें, तर आमचो कितें फायदो आहा? कातोलिकां गेलीं भुरगीं वाचून देवान दवरलो हांवें, कितें फायदो जाला? भुरगीं कितें जालें? भुरगीं वायट दशेर पावलें, दिसभर मोबायल घेवन आसताय, दिसभर फोनाचेर आसताय, मागीर पोजोडपणां लबदताय, मागीर एबोशन कोताय, मागीर चोर गुंडा किर्मिदोर जाताय, लोफोर जाताय, जितो पासून लोकांक मारताय. जितो कातोलिक आं, यारा खबर सांगना तुमकां. कातोलिक बरी जाल्यार सगळीं बरी जातली. तर आमकां देवान वाचून दवरलें आज पासून. कितें फायदो आमचो आहा? देवान आमकां आज पासून वाचून दवरलें म्हणून आमी कसलोच फायदो आमकांच तरी जावपाक पावताय, आमकांच पूण फायदो जावपाक आमी पावताय. हांव आज जिवो आहा, म्हाकाय देवान वाचून दवरला म्हणून हांव म्हाकाच तरी फायदो पूण जाता काय? मुगलींची दुयेंसां आहाय ती तरी म्हज्यान आज बरी करूं जाताय काय? म्हजेच गोरेब्यांतलीं सगळें सगळीं दुयेंसां आहाय ती म्हज्या गोरेब्यांतलीं सगळें पाड पडलां, सगळें शिरापान बुडलां, तें म्हज्यान निवारूंक जाता काय? देवान आमकां वाचून दवरलें आयज देखून. तर आमगेलीं भुरगीं वायट दशेर कित्याक पावताय? हो आपल्यागेल्या चेडवाक लागून जेजू कडेन मागोंक येयलो, मुगेले धुवेक वाटाय, म्हजे धुवेक वाचूं दी, म्हजे धुवेक जियोवपाक एक सोयेक दी संवसारांत. तर आमगेलीं भुरगीं संवसारांत जियेताय, काडटाय, दोके मान मान काडटाय दीस दुखलून दुखलून म्हणटाय ते भाशेन, पूण आहाय जितें आहाय. आतां म्हणटा ह्या दुयेंसाचें म्हणून जायजां वयताय, फडफड्यान मत्ताय. तर आतां उरलें जितें आहाय ती पूण दोळे उगडटलीं काय वो तितूनच रेब्यांतूय लोट्टलीं दुकरां भाशेन न्हू. दुकरां तूं कितलो दुय तो रेब्यां वचनासतना रावतलो. तर हो रेबो दुकरां म्हणटून कितें आन्ना, दुकर रोचिल ताका देवान, तो मनशाचे उदरगतीक लागून ताका रोचिला. दुकर थोड्यांक पयशां हाडीन गरज जाता, जायत लोक दुकरां धंदो कोताय चोय, मनशां उदरगत जाता. जायत लोक चेरीस कोताय चोय, तेंगे घराब्याची उदरगत जाता. जायत लोक दुकरां पोशिता, माजी वर्सा 2-3 दुकर विकताय, तेंगेली उदरगत जाता घराब्याची. आनीक म्हणटो आमी सगळीं गोंयकारां कातोलिकां दुकराचें मांस खाताय, आमची भलायकी बरी वाडटा. ह्या कारणाक लागून देवान दुकर रोचिला. पूण मनशां कित्याक रोचलें? मनशां फकत मोत्री मातयेनूच खावपाक रुचलें मनशाकू. हें दिसता तुमकां? फकत माती हाय न्हू, उदो जाय न्हू, आडां कोरकें न्हू, काबार जावपाकूच मनशां रुचिला. दुकरा कित्याक रुचिल तो चोयला आमी आतांय. मनशां कित्याक रुचिल काय? आमी हें सगळें आयज सान वायट सोडून दिया. जे मेरेन तूं पवित्र कातोलीक जायना दुकरा भाशेनूच जियोवपाचें. त्या मनजाती परस पास्ट आमी चोयलां, दुकरां एबोशन कोनाय, मनशां एबोशन कोताय. तर दुकरा परस पास्ट जिवीत आमगे कातोलीक मनशांगे जालो आहा. चोयल तुमी, त्यान सांगोनाक तुमकां. तर आतां केदो मनीस जातली, मनीस केदो जातली? देवान आमकां मनीस रचलें, मनीसपणान केदो जियेतलीं? मनीसपणान जियोवप म्हळ्यार कितें? जेजून शिकयलें मनीसपणान जियोवपाक. हें जिवीत आमी कातोलिकां केदो जियेतलीं? तुमी सायबिणीच्या बोली वचून तकली मातली, सांतांच्या बोली तकली फुटली, खुरसांक वचोन पोळ घातली. केदो मनशी कितको मनशां भाशेन जेजू भाशेन केदो जियेतली अधिकारा न्हू, अधिकार संवसाराचेर चलोवन दुयेंसाचेर अधिकार चलोवन सगळें वायट नपयत करून कातोलीक केदो जियेतली. म्हजी धूव मरणाचे तोणीर पावल्या, हे आनीक तिचेर तुजे हात दवर, तिका बरी कर, तिका वाचूं दी. आतां दर एक कातोलिका गेली स्टोरीची आहा, रोजाऱ्यांचें आहा. हें रोजारू 2021 वर्स पड केलोलें तें रोजारू दर एक कातोलिका गेले घरां आजून चलता. दर एक कातोलिका गेले घरांत हें रोजार आहांच, कोणाचें ना म्हणून जावपाचें ना. म्हजी धूव मरणाचे तोणीर पावल्या, यो आनीक तिचेर हात दवर, तिका बरी कर, तिका वाचून दी. दर एक कातोलिका गेलें रोजार हें आहा. तुमी वेलांकणी वयताय थिंग धिम्यांनी धिम्यांनी चलोन वयताय, जोरोवन धिमी होडटाय, मागीर धिमी बरी कर म्हूण आनी रोजार करूंक पडटा. तुमी भुरग्यांक ओ दुयेंत आहाय तेंकां घेवन धांवताय, कित करूंक बरें करूंक. आनी तुमी कितें तुमी जखमाताय, तुमकां वायट जिवितां तें सोडूं नाका. तुमी चोर किरमिदोर पोजोळपण तुमगे पड चलता तें सोडूं नाका. तुमी भुरग्यांक घेवन धांवताय, बरें न्हय देवा बरें कर म्हूण आंगवण करूंक वयताय. तुमकां स्वता थिंग कोण रेतीर कोताय ते तुमगेले सिरविदोर किर्याद म्हणून न्हू थिंगा केरला धांवताय, हिंगा कारवार धांवताय, हिंगा वेलांकणी धांवताय. वेलांकणी कितें आहा म्हणून धिम्यान चलोन गेल्यार मनीस बरो जाता. तुमच्यान घराको धिम्यान चलोन जायना. तुमी मोटरसायकल मोटर कित्याक घेवन भोंवताय, धिम्यान चलाय. तेश केल्यार जावपाना जाय तूं. वेलांकणीचें वचोन धिम्यान कित्याक चलोन जाय काय? हें चिंतपा चिंतपा आनी हें हें चिंतपाचें, ही चिंतपाची वस्त न्ही. दिसना तुमकां? वेलांकणी गेल्यार धिम्यान चल्ल्यार तुमगे काम जातली म्हणून तुमी बावाट दोत्ताय. कित करून धिम्यान चल्ल्या आनी गोंय घराक वाचल्या धिमी नाय, धिमी गेल्यो पडोन गेल्यो. वेलांकणी वयतरी धिमी येताय तुमकां चलोंकू धिम्याचेर. ही नाटकां करपाची बंद करयाय. तुमी दुसऱ्या बरी करूंक जाय म्हूण घेवन धांवताय, तुमचें कितें? भुरग्यांक बरी करून कितें कोताय तुमी? ही दुयेंत पळय बरी नाय तांकां घेवन धांवन कितें कोताय? ती बरी जातली जावपाची न्हय, जालो न्हय. तुमगेलें जिवीत वायट आसल्यार भुरगीं कितें करून बरी जातली? त्या भुरग्यां बाड्या रोजार करूंक कोटा, जिवीत नवसरूंक कोट्टा. तुमी जिवीत नवसरूंक जाय न्ही वडिलांनी. भुरग्यां गेले मामा डाडान जिवीत नवसरूं नाका. तुमी केसो हें घेवन बसले, केसो तुमी देवा कडेन ही पद्दत पड चलयताय, देवा पडे आंगवण कोताय. हें कातोलिकां गेलें देवा आंगवण करपाक कातोलिकां गेलें, आंगवण कातोलिकां गे न्ही. आंगवणो म्हणटाय त्यो कातोलिकां गेल्यो न्ही. आयकाय कान गोड्याय, काना बरें तेल घालय ना जाल्यार आज घरा कडेन लोक खबऱ्या तेल घातालो काना आदी. आमी देखून घाताले भुरगीं आसतना, अजून जाणटे वडील देखून अजून घाताय आसतली, भुरग्यांच्या कानां घाताय आसतली. तुमी मामी डाडा काना बरें तेल घालय. तुमी बरी नाय ती सगलीं सगलीं आनी आनी कोण बरो आनी कोण ना गोंया जाणाय तुमी. तुमी दुयेंतींक घेवन धांवताय, तुमचें कितें? घेवन धांवताय तेंच कितें? भुरगीं बरी नाय म्हूण मामा डाडा घेवन धांवताय. मामा डाडा कित्याक भुरगीं कित्याक बरो कित्याक लागून बरें ना जालां भुरगें? भुरग्याचेर पडे अदृश्ट येयलां, कोणा लागून येयलां? मामा डाडा लागून येयलां. मागीर सुदरोवपाक कोण? हें ल्हान भुरगें जाका तुमी देंवसारान बंदोलां डेमन पॉजेस म्हणटाय तेका. तेजे भितर हजारांनी तुमी देंवसार तुमी बोल्ल्याय डावनलोड केल्याय तुमचे उद्देशी तेगे जिवितां डावनलोड जाले ते तुमी उलयताय ती तेंय तुमची बारबो तुमगे घरान जी येता तर तेगे सगळें ते हार्ड डिस्कान डावनलोड जाता. तुमी मामा डाडा कितें उलयताय तितलेंच. तुमी शेजऱ्यांक खबर कराय, तुमी गाडी माराय, तुमी झगडाय, तुमी हें कराय, कोणा नागोवपाची ते भाट नागोयाय, कुडकी भितर घेयाय, हें सगळें भुरग्यांगेल्या जिवितान डावनलोड जाता आनी तेजें मागीर दुयेंस येता. आनी तुमगेलें मायन पायन केलो तेंय मामा डाडा गेल्या म्हणटकीर जे ल्हान भुरग्यां गेले ग्रँड पेरंट्सान केलोलें तेंय तुमचेर शिराप उरलो आहा, देंवन येयलो आहा. तुमी तो शिराप आयकोन तुमी जालो आहाय, तुमी वाडले आनी आतां काजार जालें, आतां तुमगे असो तिसरे तुमगे शिराप येयला तोचोय. तर शिराप मोडपाचो, बंद करपाचो. तेका कितें प्रयोजन पडटा? तुमगे जिवीत बजोळटें तेका घालूंक पडटा. दुयेंसां घाताय तुमी जिवीत बजोळटें, हिंग घालपाक गरज ना. ही हें मागणें दर एक कातोलिकाक जालां आतां. म्हजी धूव मरणाचे थोणीर पावल्या, यो आनीक तिचेर हात दवर, तिका बरी कर, तिका वाचून दी. भुरग्यांक वताय तुमी हॉस्पिटलां वताय, व्हडले सोर लायताय, लाखांनी बील येताय, माजी घेवन खूंय रेतिरां धांवताय, खूंय हात दवरूंक घेवन धांवताय, खूंय कावन्सिलिंगाक घेवन धांवताय, थिंगे कितें कोटे जाल्यार चोया म्हणून. हो खूंच देव घेवन बसलें तुमी? हें कातोलीकपण, हें कातोलीकपण न्ही. तुमी हें पडे नाच पडे कोताय, हे कातोलिकां गेले नाच न्ही. तर हे नाच करपाचे जाती तूं बेगीन बंद जावपा जाय, ना जाल्यार तुमी नाच नाचोन तुमचें वाट तुमचें निसणटोन जातलें, वाट लागतली. हितून आनीक बरें कांय चोवपाचें ना. म्हजी धूव मरणाचे थोणीर पावल्या, यो आनीक तिचेर तुजे हात दवर. कितें दवरी? हात दवर. आतां मामा डाडा हाता आहाय वा पांगळे आहाय, दोनी हात नाय, एक देखून आतां आहल्या पुरो, एक पूण आतां आहा मामा डाडाकू. तरी भुरग्यांचेर हात दवरून कित्याक बरी कोन्नाय भुरग्यांकू? मामा डाडा गेलीं भुरगीं, तुमगेलीं घोराब्यांतलीं भुरगीं तुमगेले हात दवरल्यार कित्याक बरें जायनाय? तुमी हातीन उबान घेवन मोटरां घान वेलांकणी वचोन थिंग पावपर्यान बरें जातो काय चोयताय तितलें जाता. हिंग कितें बरयलां? ते तुका ते उबार आनीक खूंय घेवन वचूं? जेजू जालो खूंय? बेतलेहमा जाल्लो. बेतलेहमाच्या गोरवाच्या गोठ्यांत घेवन वच म्हूण ताणें सांगिलां. हिंगा ह्या चेडवाकू तो रोजार कोता आसतना जेजू तूं जल्मल्लो थंयसर बेतलेहमाच्या गांवांत गोरवाच्या गोठ्यांत, म्हजे धुवेक व्हर, उबारून व्हर, तुज्या हातांनी उबारून व्हर आनीक ती थंयसर बरी जातली अशें म्हणून सांगिलां. तर आमी मामा डाडे आतां आहाय ते कितें उबान घेवन फकत वेलांकणी धांवपाचें, रितिरां धांवपाचें, कावन्सिलिंगाक घेवन धांवपाचें, ना हुरसांको घेवन धांवपाचें. ओद वत्ताय न्ही भुरगीं आल्तरार मगो आतां ही आनी नवी पद्दत येयली आतां. सो हे क्रिज्म हे बातिजाद पड जाता, ही भुरगीं आल्तराचें मगो आतां कितें करूंक? आल्तराचें कितें आहा? आल्तार लाकडाचो. तुमी भुरग्याक बातिजाद जात्री आल्तराचें म्हूण न्हिदोय जाय. तुमी न्हिदाय आल्तराचेर, माय पाय कित्याक न्हिदनाय? तुमी भावाटी, तुमी जेजू भाशेन अजापा मिलाग्रो कोताय, तूं पवित्र कातोलिकां. पयले पाट तर कोण व्हिडियोचे येयले जाल्यार ह्या चॅनलाचे आजी व्हिडिओ काबात्री डिस्क्रिप्शनां वचाय. आतांचे आतां पवित्र कातोलीक जाय. मागीर घरा कडेन आल्तार कोरया, आल्तराची न्हिदाय. ही बेस्ट आहा आयडियर. तुमी भुरग्याक काडटाय आनी आल्तराचें धुताय कितें दाखोवपाकू? भुरग्यांक तो फोटो दाखोवपा माजेरी, बाये चोय गो आपूण तुका आल्तराचें गायलो मुगो, बाबा चोय रे तूं बातिजादाचें तुका आपूण आल्तराचें दवरलो मुरे, हें कितें तुवें माय पायन बरें केलां? हें बरें केलां म्हूण भुरग्यांक तुमी दाखोवपाक फोटोवपाकू हीं सगळीं नाटकां कोताय. आल्तराचें आहा कितें सांगाय म्हाका? हो लाकडाचो आल्तारू हांवें काल इंग्लिशीन व्हिडियो केला, कालच इंग्लिशा व्हिडियोचेर हें येयलां कितें मुर्तेची पुजा आनी आदी पडे पुजा कोताली लोक, जेजूच्या पयलो देवाक पुजतालीं. ती पुजा म्हणून हांवें इंग्लिशीचेर काल सांगिलां वचोन चोय. हो आयज अपलोड करता, कालच्या दिसा तुमकां कळटलें व्हिडिओ सिक्वेन्सान गेले जाल्यार. ही मुर्तींची आमी पुजा करताय म्हणून म्हळ्यार कितें, हो आल्तार कसो लांकडां न्ही, तो लांकडां आल्तराचेर दवरल्यार भुरग्याक कितें मेळटा केन्ना चिंतिलां? ह्या लांकडाचे आल्तराचे तुमी भुरग्याक आतां बातिजाद दिनू, ह्या आल्तराचे कितें मेळपा आहा तुमकां? आल्तरा कितें पावर आहा? त्या लांकडां पोंदांतल्यान कितें पावर चलता? कितें चिंताय तुमी कातोलिकां? कितें चिंताय? तुमगेलें जिवीत तुमकां नवसोरूं नाका. तुमी ह्या भुरग्यांक धुकलून बसी पोंदा उडयताय, ह्या भुरग्यांक तुमी घेवन नाच कोताय. ते तुमी कोणाक भुरग्यांक कितें सांगूंक सोदताय? म्हाजी व्हड जात्री चोय बाबा तूं भिनाका आं, आपूण तुका आल्तराचेर दवरलो, तूं कांय जावपा ना, तुका हांवें रिचार्ज केला मोबायल. आमी कितें आतां वायरलेस रिचार्ज कोताय, आतां न्यू सिस्टम येयला वायरलेस रिचार्ज करपाचो मोबायल. तें वायरलेस पळय चार्जर आहा, तो वायरलेस चार्जर हेका लागता, सॉकेटा लागता आनी ते फकत चार्जराचेर दवरपाचो, पिन घालपाक गरज ना. आतां लेटस्ट मोबायल सगळे वायरलेस चार्जींग येतले हूंय. पूण पयलीं मोबायल आहाय ते तांकां देखून सिस्टम आहा, गॅलक्सी एस सिक्सासान येयली ती सिस्टम वायरलेस चार्जिंगाची, फायफासान आहा आसत म्हाका. वायरलेस चार्जर मोबायल काडून फकत वायरलेस चार्जराचेर दवरपाचो, वयल्यान पिन बीन कांय लावपा नाका. तर ते भाशेन तुमी भुरग्यांक सांगता, सांगूंक सोदताय की बाबा हांवें तुका आल्तराचेर दोन तुका सासणाच्या सासणाक चार्जींग करून हाडला, वचय खूंय दोनू आल्तराचेर दोन तुका हांवें चार्जींग करून हाडला, तूं भिनाक गो, तुका हांवें चार्जींग करून हाडला आल्तराचेर दोन. चोयले नाय फोटो? चोयले नाय तुमी? बरो करून चोयाय, बातिजादा फोटो काडलो तो तुमकां आल्तराचेर गायलें मुगो. हें कितें खूंय येयलें? हिऱ्यां येयलें भुरग्यां तुमी एश कोन्नू भुरग्यां तूं बसी पोंदा उडयताय धुकलून. कितें भुरगीं थिंगा आल्तराचेर तुला चाय जाताय, केसो नाटकां कोताय. एका सगळें आयडल वर्शीप म्हणटा एका सगळ्याक. कितें जेजू नासतना तुमी जेजून सांगेल तें कोण आसतना पळय दुसरी वस्तू कोताय, ताका पेगन वर्शीप म्हणटा आनी आयडल वर्शीप म्हणटा इंग्लिशीन. तो व्हिडिओ वचोन चोय, सगळे कातोलिकांक कळटा इंग्लीश गोंयकारांक. हांव कोंकणीन कोत्तो, गोंयकारां कातोलिकांक कोंकणी इंग्लीश कोण ना म्हणून कोण हांव. सगळे गोंयकार कातोलिकांक कोंकणी कळटा ना, इंग्लीश कळटा ना न्ही. आतां ह्या टायमाचेर गोंयकार कातोलिकां शिकनासतना कोण नाय, तर इंग्लीश सगळ्यांक कळटा. वचोन तो व्हिडिओ चोय. Catholics are pagan worshipper, idol worshippers म्हूण हांवें काल थंबनेल केल्या, मोठे केल्या, वचोन बरी आयकाय. म्हजी धूव मरणाचे तोणीर पावल्या, यो आनीक तिजेर हात दवर. तर तुमगेले हात कित्याक चलनाय? जेजून केलें बरयलो आहा जायतें, सगळें आयकलां कातोलिकान मामान डाडानू सगळें आयकलां जिवीत बरें. जेजून हात दोन बरी केली म्हणून सगळें आयकलां. तशेंच जेजून हुकूम गायला, उपदेश दिला, उपदेश कमांडमेंट कमांड केलां. इंग्लिशीन उपदेश म्हणटा तेंका, दा मांदामेंत म्हणटा तेंका. मांदार करप, मांदार करप म्हळ्यार कितें? मांदामेंत म्हळ्यार कितें? मांदार करप. आमी जाणा तूं म्हाका मांदार करपाक कोण रे म्हणटाय आमी घरा कडेन, तुगे काम तूं कर, म्हाका तूं मांदार करूं नाका म्हणटाय आमी. तर जेजून आमकां मांदार करून कितें सांगिलां? मांदार करप म्हळ्यार कितें? तुवें तें करपाकूच जाय. मांदामेंत म्हणटाय आमी आतां इंग्लिशीन म्हणटा 10 कमांडमेंट्स म्हणटाय आमी, इंग्लिशीन 10 मांदामेंत म्हणटाय. तर आमकां जेजून मांदार करून सांगिलां की वसात सगळ्या संवसाराक म्हजी बरी खबर परगटात, म्हज्या नांवान म्हजें शीस करात, दुसऱ्यांचे हात दवरात आनी तांकां बरी करात. ते आल्तरा पावर आहात, तुमी भुरगीं आल्तराचेर घाताय, तेका आल्तरा पावर आहा म्हूण सांगिलां जेजून. तुमी लांकडाचे आल्तराचेर दवरात, आतां म्हणून बेत्या केले, जायती गरज ना. बेत्या बेत्याचे माबल बाबल घालून केले सारके आल्तार, माबलाचेर दवरात आनीक तुमची भुरगीं, तुमच्या भुरग्यांक पावर येतलो. ल्हानपणीच एक म्हयन्याची आसतनाच ती पावरान बदतली. भुरग्यांक कोण हात लायता तांची दुयेंसां बरीं जातलीं. भुरग्यांची नदर कोणाचेर पडटा तेंची इस्त बरी जातली. भुरगीं कोणाक हांसतात तांच्या जिवितांत खुशालकायच आसतली. एश मो हा बायबलाचें आहा. तो ती फकाण कित्याक कोताय सगलीं? तुमी लोकां दाखोवपाकू नेट मारूंक ही सगलीं फकाणां करपाक सोडय. जें जेजून सांगिलां तेंच करय. देवान तुमकां मादामेत गायला वचात म्हणून तुमी कितें कोताय? ओ लाकडां आनी शिमटां आनी व्हडले एका माबलाक आनी हातरां आलोर आहा, तांकां पावर आहा. जेजून सांगिलां तुगे हातीं पावर आहा म्हणून वच दुसऱ्याचे हात दवर आनी तूं तांकां बरी कर. तर कातोलिकां गेले हात कित्याक चलनाय? फकत मारूंक झगडोंक हात चलता भुरगीं देखून न्हू देंवसरा भाशेन झगडटाय भुरग्यांक आनी झगडी चोयल्यार आनी रावो नाका गोंयकार कातोलिकां गेली. आं, तुमी भुरग्यां गेले हात एकमुका झगडपाचे, एकमुका मारपाचे, एकमुका मान फोडटाय कातोलिकांगे भुरगीं. तुमी भुरग्यां गेले हात येसो केले, देंवसरागे हात केले, आल्तराचे दोन हाडले तुमी. मागीर भुरगीं एशें करून कितकोन जालीं? पावर गेलो खूंय? आल्तराचे पावर मेळटा. चडशे कातोलिकांनी भुरग्यां आल्तराचें गान हाडलें. आल्तराचें गान बातीजा जात्री धांवताय घेवन आल्तराचें घालूंक फोटो बोटू काडूंक. तुमकां जेजून कोर म्हणलें तें तुमगेल्या हातीन कितें करपा तें तुमी केलो ना म्हणटची भुरगीं तुमी केलो तेंची भुरगीं कोताय. तुमगेलो शिराप तुमगेलें पेसांव भुरग्यांचें देंवन गेलो हा. तर कातोलिकांनी, गोंयकार कातोलिकांनी आतां कितें करपाचें? तुमचेर तो पेसांव हें येयलो आहा, वायट तुमचेर चलोता. शिराप म्हणटाय तुमी आपले हेणें शिराप घालो, तेणें शिराप घालो, तेणें कितें करून आमगे भाटां उडयलें, तेगे तो मुखायलें गेल्या मुगे आयज दीस मुगे दीस बरो वचना, तेजेर पयली नदर तेजेर पडल्यार मुगेलें काम जायना, तांकां जाप केल्यार मुगेलें पाड पडटा. इंच ही जालें कातोलिकां. एक म्हणटाय पेगन वर्शीप, आयडल वर्शीप. ती कातोलिकां नांवाची ताका एक पयशाचो देखून कातोलिकांक कांय फायदो जावपाचो ना हेचो कातोलिकांक, फकत पवित्र कातोलिकांकूच. आनीक बरें कोण आयकाय जेजून वसाय म्हणलें तें कोणाक? जे शीस आहाय तांकां वसाय म्हणलें जेजून. तुमी बेसतलीं बेसतले न्ही तो बायबल. तुमी हीं सगळीं नाटकां कोताय, दुयेंसान बुडलो आहाय तांकां बायबल न्ही. हो बायबल केदो जातलो जिवो, जिवें उतर केदो जातलें? जेन्ना तुजे भितर जेजू आसतलो, देव आसतलो, म्हळ्यार पवित्र आत्मो आनीक स्वर्गीचो बाप म्हळ्यार सांतिस्ताचो एक देव तुजे भितर आसतलो तेन्नाच हो बायबल जिवें उतर जातलें. कित्याक? तें हांव उलयना, तें म्हजे वस्तुंगी देव उलयता. तेन्नाच त्या उतराक पावर आहा. तुमी पातकां रावन कितलो बायबलाचे कितली मिसाय काय भुरग्यांचे भुरग्यां आल्तराचें घालून चोयलें तुमी, सगळें कोण चोयलें तुमी, तरूय पूण भुरगीं बरीं जायना म्हणटाय. आमी सगळें केलें गो म्हणटाय, कोण सांगलो थिंग वच म्हणलें, ओ सांगत थिंग वयताय आमी, कांय जायना. कितको जातलें? मामा डाडा पयलीं बरीं नाय जाल्यार भुरगीं बरीं भोगतलीं? केन्ना भोगपा नाय, केन्नाच भोगपा नाय. ती पद्दत देवागेली पद्दत ती. तूं पळय कोता तें तुवें भोगपाचें. तर हे हात तुगेले तुमकां दिले ते माकलोले हात केदो जातले? जेन्ना तुमी पवित्र कातोलीक जातली तेन्नाच हे तुमगेले हात भुरग्यांचेर दोन तुमी ते शिराप घायलो त्या दुयेंसाचेर. आतांचे आतां मोर म्हज्या भुरग्याच्या कुडींतलें भायर सरोन वचून दर्यांत पडोन केन्नाच येयनाका. काबार आतां दवरया आनी म्हळ्याय. केदोणा पवित्र कातोलीक जायना। तुमी वायटां रावन आतां न्ही भुरग्याचे निदाय देखून वयल्यान कांय जावपा ना। तरी दर एक कातोलिकान पवित्र कातोलीक जावपाचें सारकें गरजेचें। संवसारांत जियोवपाकूय जाय जाल्यार आनी भुरग्यांकूय तर बरें भोगूंक जाय जाल्यार पिळगेकूय भुरग्यांगेले भुरग्यांक तुमी त्या दोणां कोण जातलीं उरली आंचोन उरली जाल्यार देवाचे काकोटीन तर तुमी आंचोन उरली जाल्यार तुमी ग्रँड पेरंट्स जातलीं। त्या दोणां तुमगे नातरांक आनी पोत्रांक देखून तुमी तुमगेलो शिराप तेंचेर वयतलो जरूर, तें सांगपाक गरज ना। तरी तुमकां हें सगळें वायट निसणटोन पाड पडलोलें तर गोराब्या नाका जाल्यार आनीक आनीक उपाय ना। तुमकां आनी हांव गुणायन गुणायन रावंडे बोटाचेर दोना। तुमी जाती तूं ट्राय कोराय बायबलाचे, जाती तूं तेर्स कोराय, जाती तूं नोयन कोराय, जाती वसाय हुरसांक वसाय, वेलांकणी वसाय, आ हिंग वसाय हुंय हिंग गेल्यान जायत बरें, इज्रायला गेल्यान जायत बरें म्हणटाय लोक, इज्रायला वसाय आ लुडसूय गेल्या बरें न्ही। चडशीं कातोलिकां गोंयकारां पळय हिंगा आहाय, युरोपा आहाय, इंग्लंड आहाय, तीं चडशीं लुडसां वयताय। कित्याक लुड्स लागीं आहा हिंगसान न्हू, व्हडले पयशे पडनाय, 500 600 रुपया पडले रिटर्न हॉलिडे। आं प्लेना म्हणटा कितें टिकेट ही 200 रुपया कितें रिटर्न पडटा हिंगसान। तो सगळीं लुडसां वयताय, फातिमा वयताय, गोंयकारां चडशीं वयताय, चडशीं हांवें मुगे आयकिल्ले ते भाशेन चडशीं गेलीं अशीं। तर लोक सांगता तें केलें तरी पूण भुरगीं आमचीं बरीं जायनाय, गोऱ्याब्याचेर केन्ना बरेंपण येना। तर तुमी पवित्र कातोलीक तर जायनाय, तुमगेले हातीन तुमी बेश्टे देंवसरा गेले हातीन तुमी भुरग्यांक उबान घेवन धांवचीं पडटलीं। Thank you Holi spirit. हिंगा बंद करुया, रोजार करुया, फाल्यां हिंगसान कंटिन्यू करचें। बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांव आमेन। जेजूच्या नांवान बापा हांवें मागणें करता तुका, मारियो आनी ताजे फामिलीक, फ्रांस्किना फेरांव आनी तिजे फामिलीक, जॅकलीन आनी ताजे फामिलीक, तेवदोमिरा रोशा आनी तिचे फामिलीक, कोलेत आनी ताचे फामिलीक, जॉन्सी आनी ताचे फामिलीक, सुकोर आनी ताजे फामिलीक, जेसी आनी ताजे फामिलीक, हेनरी आनी ताजे फामिलीक, पियादा दिवाज आनी तिचे फामिलीक, मोरियान आनी तिचे फामिलीक, जिपोट आनी ताजे फामिलीक, जोकी आनी ताजे फामिलीक, क्रिस आनी ताजे फामिलीक, तशेंच युट्यूबाचेर लायव आसा ताका आनी ताजे फामिलीक सगळ्यांक तूं बरे भाशेन राखून सांबाळून दवर। सगळ्यांचीं दुयेंसां सगळीं दुयेंसां तूं बरीं कर, सगळ्यांक कोवीड दुयेंसांतली वाटाय, सगळ्यो गरजो तूं ताका फावो कर। अल्सराचें दुयेंस, भिंडाचें दुयेंस, जोऱ्याचें दुयेंस, diabetic, cholesterol, high blood pressure, low blood pressure, kidney failure, pancreas failure, dialysis, कुडीचें कुडीची दूख, भेंडाचेर, पांयाचेर, हातीचेर, बोटांचेर, मानेचेर, हाटीचेर, रेमातीज पडलां, आर्थरायटीस जालां, मोडलां, लंग्सान उदक जालें तें, हार्टाचें प्रॉब्लेम, हार्टाच्यो आर्टरीज कोलेस्ट्रॉलान ब्लॉक जाल्याय त्यो, तकलेन सुडलें ती, पिशें जालें ती, आवड जालें ती, बुरशेलें ती, मेंटल जालें ती, आल्लें ती, आजलें ती, बेरलें ती, चिंतप नासतना कांयच्या काय उलयताय ती, सोजमण नासतना उलयताय ती, हिवूय सगळीं दुयेंसां तांचें तूं बरीं कर। जी शिकतात तांची मोत वाडय, तांचें गिन्यानूय वाडय आनीक बऱ्या मार्क्सांनी पास जावन जिवीत तांचें सुखी कर। जांचो बिजनस चलता तांचो बिजनस वाडय, जी काम करता तांचो पगार